कारवार वतालो एकटो गोंया वचतालो तर तो मदीं येयलो आनी मदीं येयलो एकमेका हाडले हाडून आतां पडले. आतां एम्बुलन्साक फोन केल्यार लगभग 15 मिनटां जालीं अजून एम्बुलन्स उरता पावना. ह्याच कारणाक लागून पयर आमचो खासदार येयल्लो दक्षिण गोंयचो विराटो फर्नांडीस ताचे कडेन रिक्वेस्ट केला की आमकां एक गोंयांक किंवा लोलया पंचायतीक एक खास करून एम्बुलन्स दिवंक ताकी फास्ट सर्वीस मेळोंक. आतां लगभग पळय ते वळवळटा रस्त्यार पूण अजून एम्बुलन्स पावना. सो ही एम्बुलन्स सर्वीस जी आसा आनी ती जाता फास्ट जावपाक जाय आनी तेन्नाच आमी म्हणटले कितें डेव्हलपमेंट जाता अशें. पोळे पंचायतच्या एरियेक काणकोण हांगा माडिगांव म्हणटात आनी हांगा आयज 2 स्कुटरी भितर एक्सिडेंट जाला. एक स्कुटर काणकोणच्यान कारार वताली जाल्यार दुसरी कारवारच्यान काणकोण दिशेक वताली. दोगांलो रस्त्याच्या मदीं एकामेकाक धक्को मारलो आनी हातून 4 जाण बरेच जखमी जाल्यात जाल्यार 2 जाणांक चड मार लागिल्ले आसा. आनीक 108क जो जो फोन केल्यार 25 मिनटां जाली पूण काणकोणच्यान अजून 108 ह्या घटनास्थळी पावनाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. आयज सरकार म्हणटा खंय तरी एक्सिडेंटान जर कोणी मरत किंवा सिरियस इंजर्ड जाल्यार आमी ताका पयशे दितले पूण हांगा पयशांचो सवाल ना. पयशे सगळे लोकां कडेन आसात पूण जेन्ना अशें कोण तरी रस्त्यार सायडी पडून उरता आनी कितलोसो वेळ जालो 108 येना तेन्ना लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. आनी त्याच पर लोक मागतात की काणकोणा 108 ज्यो गाडी आसात तांचो असोच प्रॉब्लम जाता की एक्सिडेंट जाले की ते सहसा पावनात पूण खुबशे लोकांच्यो कंप्लेंट आसात. ताका लागून लोक मागतात की 108 जी सेवा आसा ती बरी दिवची आनी ताजे खातीर सरकारान पेच करचें असो लोक डिमांड करतात.